हाय गाइस, कशे आहे तुम सगळी? सजमता तुम सगळी बरं असतो म्हूण तर तूं मोठे आसतली की तू दीस जाले एबनर येयल्लो ना म्हणटगे न्यू रेसिपीज बीन घेन म्हळ्यार आज हांवें तुमकां एक न्यू रेसिपी हाडल्या. तुम जायत पाटी बटर चिकन मागीर बटर पनीर बटर मशरूम बीन खायले आसतली म्हळ्यार केन्ना तुमी बटर सोया चंक्स खायले? हांवें आज बटर सोया चंक्स केले. आतां तुमी ती रेसिपी ट्राय कराय आनी मागीर म्हाका कमेंटां सांगाय कशें लागताय ते. आतां आमगे रेसिपी स्टार्ट करूया. सो हाय गायस, सगळ्यां पयलीं उदका हरकत काडपाचो, मागीर तितून थोडें मीठ घालपाचें आनी हांवें सोया चंक्स वॉश करून घेयले ते हांव तितून घालता. हाय गायस, आतां ते मातशें सॉफ्ट जावपासून तेमकां गरम उदकान दवरपाचें. सो हाय गायस, बरें सॉफ्ट जालें आनी मागीर तेमकां थोड्या उदकान धुयन मागीर सगळें उदक आहा तें भायर काडपा तेमचें आनी मागीर सेपरेट दवरपाचें. आतां अशें करून हांव सगळें कोता आनी मागीर मेळटा. आतां तितून थोडो मिरसांगे पीठ घालपाचो आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी मीठ आनी आतां तेका बरें करून मिक्स करपाचें आनी 15 मिनटां मॅरिनेट करपा तशें दवरपा तेका. सो हाय गायस, आतां कायल बरी गरम जाल्या. आतां तितून तेल घालपाचें. डीप फ्राय कोनाय आमी फकत पॅन फ्राय कोताय आनी मागीर तितून तेल मातशें गरम जायन दी सो हाय गायस, आतां तेल बरें गरम जालें. आतां तितून तें मॅरिनेट केलो तें सोया चंक्स घालपाचें आनी तें बरें करून स्लो फ्लेमीचेर फ्राय करपाचें. हाय गायस, आतां तें बरें करून फ्राय जालें. आतां तेमकां हांव सेपरेट काडून दवरता आनी प्युरी करपा दाखयता तुमकां. तेच कडेन मागीर थोडेंशें तेल घालपाचें आनी रफली चॉप केले 2 ऑनियन ते घालपाचे आनी रफली 2 टमाट कट केले ती बीन घालपाची आनी काजू बियो आनी तेका बरें एक 10 मिनट पासून फ्राय करपाचें. आतां तितून थोडो बटर घालपाचो मातशें मिक्स करपाचें आनी स्लो फ्लेमीचेर दवराय, चड हाय फ्लेमीचेर दवरनाय. आनी थोडोसो जिंजर गार्लीक पेस्ट तो थोडो घालपाचो, चड न्हू. आनी रेड चिली पावडर मागीर गरम मसाला आनी थोडीशी विनेगर, चड न्हू थोडीशी घालय, हाफ स्पून देवूंक आयल्या कोता येता. आनी साकर एक हाफ स्पून अशी घालय. हांवें थोडी घायल्या, चड घायना. आनी थोडेंशें मीठ घालपा तितून, थोडेंशें मीठ घालय आनी मागीर तेका बरें करून सॉटे करपाचें. बरें करून मिक्स जाल म्हणटरी मागीर तितून उदक घालपाचें
आनी मागीर तेका शिजोवपाचें बरें तें मोव जावपासून. गायज काय बरें जालें तें कलरूय बरो येयला आनी आतां तेका मातशें निवयता आनी मागीर मिक्सरान घायन तें पेस्ट कोता. आतां तें सगळें मिक्सरान घायलें आतां हांव तेजो पेस्ट कोता. चोय गायज काय बरो पेस्ट जालो तो बरो. आतां एक हांड्या थोडेशें तेल घालपाचें आनी एक बटरा पीस आनी मागीर तें बरें करून मेल्ट करपाचो बटर. आतां बटर मेल्ट जालो आतां तो पेस्ट केलो तो घालपाचो तितून. आतां तितून क्रश करून थोडी कस्तुरी मेथी घालपाची आनी थोडोसो गरम मसाला आनी अमुला फ्रेश क्रीम. आनी मागीर तें बरें करून मिक्स करपाचें. आतां ते फ्राय केलो ते सोया चंक्स घालपाचे तितून आनी बरें करून मिक्स करपाचें आनी मातशें गो शिजोवन दवरपाचें म्हणजे स्लो करून कित्याक बरो तो हे मसाला आहा तो तितून भितर वचपा. सो गायज काय बरें दिसता तें आनी आतां तेका मातशें वगत धाकून दवरपाचें. सो गायज आतां आमगे बटर सोया चंक्स रेडी. तुमी ट्राय करा ही रेसिपी. सो काय बरें जालें तें. सो गायज काय बरें जालें तें आनी तुमी ही रेसिपी ट्राय कराय. तुमी चडशें बटर चिकन मागीर बटर पनीर हायला आसतलें म्हळ्यार एक पार्ट बटर सोया चंक्स ट्राय करून चोय. आतां हांव टेस्ट कोता आनी सांगोता केशें जालें तें. आनी तेज बारा खावपाक लच्छा पराठा केले. सो गायज काय बरें जालें तें. तुमकां तर हेजी रेसिपी जायी जाल्यार म्हाका कमेंटार सांगाय. हांव तुमकां रेसिपी दिता हेजी मागीर. आतां हांव टेस्ट करून सांगोता. बरें जालें गायज ही रेसिपी तुमी ट्राय कराय. आतां मुगे बटर सोया चंक्स एन्जॉय कोता आनी व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक कराय आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना सबस्क्रायब कराय आनी फ्रेंड्सां बरोबर शेअर कराय. बाय.